अ, सगळ्यांक गुड इवनिंग. आणि आयज आमी बांबोळे गांवांत आसा. बांबोळे कुडका गांवांत आसा. अ, बांबोळे कुडका पंचायतीक पडटा. जो आमचो खुरीस आसा तेज्या फाटल्यान ही एरिया आसा, प्रायम लोकेशन. आणि आयज आमच्या वांगडा आसा बाब बेनी, जेणेन एक व्हेरी इम्पॉर्टंट व्हेरी इम्पॉर्टंट आणि जो जो तो मेसेज दिवपाक सोदता पळय त्या तो कितें हांगा आमच्या शेतकाराच्या अंडर जो एक इनिशिएटीव घेवंक सोदता अंडर द प्रायम लोकेशन हो एन प्लॉट आसा. त्या एन प्लॉटान तो कल्टिवेशन करपाचो आसा, ऑर्गेनीक फार्मिंग कल्टिवेशन करपाचो आसा. तर ताका लागून आयज आमी हांगा दाखोवंक येयल्या. तुमकां मुद्दम दाखोवंक सोदता ही एरिया खंयची आसा ती. मातसो जुलियस बाब असो मातसो दाखय लोकेशन. हांगा पळोवंक शकता आसतले तुमी सगळे वाटेन व्हडले व्हडले बंगले आसा. फूल प्रायम लोकेशन आसा. सगळी सेटलमेंट एरिया सगळे वाटेन फाटल्यान ते सायडीन पळोवंक शकता आसतले तुम्ही केन्नाय बांबोळे जो खुरीस आसा तेज्या फाटल्यान केन्नाय येयले न्हू जाल्यार हे लोकेशन मेळटा. सो आतां आमी भितूर या. आतां तुमी पळोवंक शकता आसतले. सो सो आयज आयज आमी हांगा मुद्दम येयल्ले आसा आमच्या बाब बेनीक मेळपाक लागून. आनी ही इज अ स्ट्रॉंग सपोर्टर ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आनी तेजी मिसीजूय आसा जी रीना तीय स्ट्रॉंग सपोर्टर ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स. तो एक सी फेरर बट स्टील तेजे कडेन ही प्रॉपर्टी आसली. तेणेन लॉंग बॅक ही प्रॉपर्टी घेतलेली. आनी ते आफ्टर लुकींग एट आमचे जे व्हिडिओज आसले ते पळोवन जावं आमचे शेतकार हो इनिशिएटीव आसा तो पळोवन ताका खंय ना खंय दिसलें की ह्या इनिशिएटिव्हा अंडर आपूण कितें ना कितें करतलो असो. सो तो तेणें फुडाकार घेवन जो आमचो हांगासलो कॉर्डिनेटर आसा, आमच्या शेतकाराचो कॉर्डिनेटर नितेश बोरकर आसा, ताका कॉन्टॅक्ट करून तेणेन आपूण हांगा कितें ना कितें करूंक सोदता म्हणून एक आपणाक कितें आयडिया दी अशी म्हणून सुचोवणी दिली तेणेन. मागीर नितेश बीन हांगा येवन आनी आमचो डॅरल बाबा आसा ते हांगा येवन तेंच्यांनी पळयलें जे आमच्या शेतकारान अंडर इनिशिएटीव अंडर जे काम करता, खऱ्या कोतान काम करता, जे ग्रासरूट लेवलाचेर काम करता, तेंच्यांनी हांगा येवन पळयलें आनी तेंचो प्लॉट पळयलो. आनी ते पासून हांगा पळोवन अजाप जाले, टोटली शॉक्ड जाले, कित्याक ही प्रायम लोकेशन आसा. ह्या लोकेशनान सादेपणी कोणूच अशें सादेपणी एग्रीकल्चरा अंडर तरी कोण येयना. कोणीय चित्ता आसतलें खंय हांगा डेव्हलप करपाची, बिल्डींग बांदपाची, जावं हो प्लॉट विकपाचो आनी वांगडाच पयशे घेवपाचे. मात तेणेन एक खरें ही इज रियल रेव्होल्युशनरी. खऱ्या कोतान तेणें एक रेव्होल्युशनरी काम केल्लें आसा. कित्याक ह्या व्हडली प्रायम लोकेशनान कोणूय जावं डायरेक्ट आपणाचो बंगलो बांदपाचो, बिल्डींग बांदपाची आनी ते बिल्डिंगेन फ्लॅट बसून बांदून तेणें विकूंक जातालें, जावं प्रायवेटायज कोणाकूय विकपाक जातालो डायरेक्ट आपणाक सो एंड सो कितें आसा तें दिवपाचें म्हणून. मात तेणें एक चेंज म्हणून एक टोटल रेव्होल्युशन म्हणून ते घडोवन हाडलेलें आसा हांगा ह्या बांबोळे गांवांत, कुडका गांवांत. सो ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा फ्रॉम द रेव्होल्युशनरी टीम काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेज्या फुडें तुमकां दाखोवंक सोदता कशे तरेन आमी तो प्लॉट डेव्हलप करूंक सोदता तो. हांव आमचो बाब बेनी कडेन दोन मिनटां तुवें आपणाचें कितें आसा तें जे हांगा फुडाकार घेतलेलो तें मातशें सांगचें. तर हो कुडको घेतल्यार हांवें 20 वर्सां जालीं. तर म्हाजें आहलें घेवपाचें हें घेवन धरून म्हणजे इन्वेस्टमेंट फ्युचर. पूण हें आतां आमच्या ह्या पॅन्डेमीक सिट्युएशनान आतां आमी सी फेरर्स घरा आसून मागीर हांवें निचो गेल्लो कितें आमी कितें ऑर्गेनीक करुया म्हाज्या बायलेच्या बाराबर. आनी बायलेन सांगलें करुया. आनी मागीर आमकां हें कळोन येयलें, कित्याक हांव ट्रॅक दवरतालो ऑनलायन आमचे शेतकार, आमचे धंदेकार, हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो ग्रूप हे अंडर सगळे आतां. मागीर आमचे तिसवाडी नितेश कडेन कॉन्टॅक्ट करून मागीर हे हांव फुडार सरलो आनी नितेशान म्हाका जायते हेल्प केलां. आनी हिंगासर आमी कोत्तले म्हणजे सगळे वेजिटेबल, एरदूर, ऑर्गेनीक टायप. आनी मागीर फुडाराक एक्झॉटीक. आतां आमकां पासून गमोंक येयलें आमच्या ह्या राज्यान गोंयाच्या कितें आतां आमी गोंयांच करूंक जाय पयलेच्या भाशेन. कितें आमचे शेतां भाटां बेसां दोंगर विंगोर युटिलायज करूंक तेंच आमी चिंतलें. कितें आमकां डिपेंडंट ना दुसऱ्या राज्याचे. आतां भाजी कशी आतां बेलगांव सावन महाराष्ट्रान सावन थंय गोंया आसल्यार आमकां खावंक मेवता. तेंच हांवें मागीर निचो गेल्लो हें स्टार्ट करूंक अंडर आमचे शेतकार रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आनी हें आतां आमी कॉमेस करतले.
सो देव बरें करूं म्हणटा Thank you. बेनी बाबाक आनी तेंची मिसिजाक रिनाबाय की तेंच्यांनी हो फुडाकार घेतलो. आतां नितेश जो आमचो तिसवाडी तालुकाचो कॉर्डिनेटर आसा आमच्या शेतकाराचो, तो तुमकां सांगतलो हो प्लॉट कशा भशेन आमी डेव्हलप करतले आनी कशा भशेन तो फुडें व्हरतले ते. सो बेनी आमकां जेन्ना येयलो म्हाज्या फुड्यान म्हणूंक लागलो आपलो प्लॉट आहा हो सामको आपल्याक बरें आनी दुसऱ्या भुरग्यांकूय एक इन्स्पायर करूंक जाय म्हणून. सो आमी आतां हांगा मॉडर्न टॅक्नीक सगळी यूज केल्या. ड्रीप इरिगेशन आतां करपाचें आहा, काम चालू आहा. रिजीस जे दुसऱ्यांकूय दुसरे कोणूय आपलो जागो आतां विकपाक सोदता ताका एक एग्जाम्पल सेट केलां बेनीन की जे आपले जागे आहा ते विकपाक नाका आनी फार्मिंगेन ते युटिलायज करूंक जाय. आपलो जागो वेस्ट करूंक जायना आनी बेकारूच दवरून कांय फायदो ना. सो तेणेन आतां फुल्ली ऑर्गेनीक एक घेतला. कॅमिकल तर यूज करचीच ना म्हटलें ताणें सारको. आनी ताका हेजेर इन्कम तो करूंक सोदता. कितें तरी आपल्याक मेळो गोंयांत आनी सोर्स ऑफ इन्कम खंयच्यान जनरेट जावंक जाय. कित्याक आमची जमीन खूब जाणांची आहा बेकार पडलेली आहा हेजे पयलू. सो यूजूच करिना थोडे जाण आपली जमीन यूज करिना. तांकां थोड्यांक नॉलेज नासली पूण आतां आमच्या शेतकाराच्या अंडर येवन तांकां आमी फूल नॉलेज प्रोवायड करता कशी ऑर्गेनीक फार्मींग करप बीन आनी कशें मार्केटींग करप तेजे फुडें तेवूय सगळें तांकां सांगतले. आनी ह्यो त्यो टँक घातल्या तेजे बद्दल मातशें कितें सांगपाचें. टांकयो घातल्या पळय ते इरिगेशनाक लागून. आतां तुमी पळयता आसतले हांगा ऑलरेडी आमी टांकयो घातल्या कित्याक उदकाक लागून. जे हांगा उदक येतलें ते हांगांतल्यान ड्रीप सिस्टमा थ्रू हांकां वयतलें, इरिगेट जातलें. सो हांगा ब्रिचीस घातलेले आसा आनी हांगांतल्यान डायरेक्ट जे रोयतले पळय तांकां डायरेक्ट मिन्स न्यू टॅक्नॉलॉजी यूज करून आमी हे फुडें व्हरोंक सोदता. कित्याक आयज कितें आसा खुबशे जाण जी नवी टॅक्नॉलॉजी आसा ती केन्नाच फुडें काडिना. आयज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पासून आसा ती ही टॅक्नॉलॉजी आजून पासून त्या पद्दतीन तेंच्यांनी फुडें हाडलेली ना. मात आमच्या शेतकारा अंडर आमी टॅक्नॉलॉजी लोकां मेरेन पावयता जे आमच्या गोंयकारांक फुडें सरोंक सोदता. बारीक पासून प्लॉट आसा नाल्यार तितून आमी कशा भशेन कितें जाता त्या भशेन आमी डेव्हलप करूंक तांकां ट्राय करतले, हेल्प करपाक ट्राय करतले. जितून कितें जातलें जे आमचे गोंयकार आसा खंय ना खंय ते सेल्फ सफिशियंट जावपाचे आसले ते फाटीं उरलेले आसा आनी ते खंय ना खंय फुडें येतले आनी आपणाक जाय त्या भशेन ते प्लॉट डेव्हलप करतले. जावं तुमचो बारीकसो जागो आसा थंय तुमकां कोंबड्यांचो गूड घालपाक जावं आनी कितें घालपाक जाय, नुस्त्याचें कितें आसा नुस्त्याचेंय आमी हें करतले. हो प्रोसेस आसा, कंटिन्युअस प्रोसेस आसा. वांगडा कांय जावपाचें ना. आयज आमची जी टीम आसा, आमच्या शेतकाराची टीम आसा, आमकां अरावंड 3 वर्सां इतले तेंच्यान स्ट्रगल केल्ली आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्सचे भुरगे पासून ते खूब डिफरंट प्लेसीसाचेर वचून तेंच्यान स्टडी केल्ली. ताका लागून आयज खंय ना खंय आमी दुसऱ्यांक गायडन्स दिवपाक शकता. जे आमचे गोंयकार आसा तांकां गायडन्स दिवपाक शकता. खंय ना खंय तांकां एक शिकोवपाक शकता आमी आनी ते जे तेंचो प्रॉडक्ट आसा तो मागीर तुमी मार्केटान वचून घालपाक आमी टोटल हेल्प करतले. कित्याक आयज कितें जाल्लें आसा थोडे शेतकार म्हणटा आमकां मार्केट व्हॅल्यू मेळना. ताका लागून आमी तो गोवा फ्रेश म्हणून असो आमचो एक डिफरंट प्लॅटफॉर्मूय लॉन्च केल्लो आसा. तो ऑलरेडी चालू आसा. सो तेज्या अंडर पासून आमी रिसोर्स घेवन तुमचे विकपाक शकता. एक एक्झॉटीक व्हेजिटेबल्स जावं कितें डिफरंट तरेचे. आनी मोस्टली आमी सगळे ऑर्गेनीक करूंक सोदता. ऑर्गेनीक मेन म्हटल्यार कित्याक आयज खुबशे डिजीज येता, मागीर प्रॉब्लेम्स जाता, कॅन्सर जाता खूब जाणां. कित्याक हे जे भायल्यो ज्यो भाजयो येता हे येता तांकां खुबशे पेस्टिसायड्स घालता आनी कोणाक खबर आसा, थोड्या जाणां चड जाणांक खबर आसा मात ते कांयच करूं शकना कित्याक ते मार्केटान गेल्यार तांकां तेंच मेळटा. सो ताका लागून आमी आमचो मेन ऑब्जेक्टीव आसा तो ऑर्गेनीक फार्मींग करपाक लागून. केदो धाकटो प्लॉट आसा, व्हडलो प्लॉट आसा, केदो प्लॉट आसा, जाता तितून आमी ऑर्गेनीक फार्मींग करपाक सोदता आनी ती प्रमोट करूंक सोदता ऑल ओवर गोवा. सो हो स्लो बाय स्लो प्रोसेस, हेका मातसो टायम लागतलो. हे रोखडेंच जावपाचें ना. मात जशें आमच्या बेनी बाबान हांगा फुडाकार घेतला तशें हांव दर गोंयकारा कडेन मागता तुमचो खंयूय प्लॉट आसा, जागो आसा थंय आमकां तुमी कॉल करूं शकता. आमचे शेतकाराचे कॉर्डिनेटर्स आसा तांकां तुमी कॉल करूं शकता, तेंचे कडेन हेल्प मागूंक शकता आनी आमी सदांच आसतले तुमच्या वांगडा. कितेंय हेल्प जाय आमी तुमकां ओपनली हेल्प करपाक रेडी आसा. मात तुमी फुडें सरपाक जाय.
आयज बेनी बाबान एक इन्स्पिरेशन दिला आमच्या ज्या भुरग्यांक जावं आनी कोणी जे फुडें एग्रीकल्चरान येवपाक सोदता तांकां इन्स्पिरेशन दिला कित्याक खरेंच म्हाका तरी जेन्ना हांव भितर पावलो तेन्ना हांव पळोवन शॉक जालो कित्याक ही एरिया अशी आसा तुमी पळयता आसतले हांगा कसले बंगले येयल्या ते हाय लेवल बंगले येयल्या व्हडले बंगले येयल्या सो हांगा व्हडली बिल्डींग येयल्या प्रायम लोकेशन म्हणूंक शकता तुमी हांगा जाग्याची प्रायस आतां सद्याक बेनी बाब कितली आसा हांगा प्रायस 25,000. आता हांगा सद्याक पर स्क्वेअर मिटर 25,000 स्क्वेअर मिटर जाग्याची व्हॅल्यू आसा मात बेनी बाबान तें चिंतिनासतना आयज हांगा खंय ना खंय एक इन्स्पिरेशन जे फुडले आमचे गोंयकार आसा तांकां एक इन्स्पिरेशन दिल्लो आसा ते 25,000 पर स्क्वेअर मिटर तेंचो अरावंड 800 स्क्वेअर मिटर 760 स्क्वेअर मिटर 760 स्क्वेअर मिटर जागो आसा तेंचो तुम्ही चिता ते 25,000 स्क्वेअर मिटर ताणें विकलो नाल्यार ताका कितलो प्रायस मेळटलो तरी पूण ताणें ह्या एग्रीकल्चरान फुडें सरलेलो आसा ऑर्गेनीक फार्मिंगान फुडें सरलेलो आसा सो हे न्हू आतां टॅक्नॉलॉजी खुबशी आसा आनी तितून तूं फास्ट आसा तुका सदांच शिफ्टाची गरज ना ताका लागून ही ड्रीप घातलेली आसा तूं डायरेक्ट ओपन कर कितें इनोवेटीव हे इनोवेटीव टॅक्नॉलॉजी आसा आनी ती टॅक्नॉलॉजी घेवन आमी फुडें वचपाक जाय आयज गव्हर्मेंटाक तरी पडलेलें ना ही इनोवेटीव टॅक्नॉलॉजी घालपाक तांकां फक्त ते सबसिडी करून पिशान काडटा लोकांक आनी ती सबसिडी केन्ना मेळटा तें लोकांकूच खबर आसा ते शेतकारांक खबर आसा टायम कितलो 6 म्हयने 7 म्हयने काडटा तेच्या पयलू कांयच मेळना सो हे आमी टॅक्नॉलॉजी आमी यूज करपाक जाय आमचे कडेन कितें जाता त्या भशेन यूज करपाक जाय आनी आमच्या भावा भयणांक हेल्प करपाक जाय आयज दुसऱ्या राष्ट्रांचे जे स्टेटींचे लोक आसा ते कित्याक लागून फुडें पावले आयज तुम्ही पळयता आसतले तेंची मार्केट तेंच्यांनी मार्केटां कॅप्चर केली जावं दुसरे मार्केट डिफरंट टायप्स ऑफ मार्केट्स तेंच्यांनी कॅप्चर केल्ले आसा कित्याक लागून कित्याक ते एकामेकाक हेल्प करता आयज तशेंच आमच्या भाव भयण्यांनी एकामेकाक हेल्प करपाक जाय तेन्नाच आमी खंय ना खंय फुडें पावतले गोंयकार जेन्ना एकामेकाक हेल्प करताले तेन्नाच फुडें पावतले नाल्यार कशेंच फुडें पावपाचें ना आमी अशेंच फाटीं उरतले आमकां दिसत आसा जाल्यार आमी फुडें सरलेले आसा म्हणून मात हे आमच्या वयर बसतले आयज ते आमच्या वयर बसलेले आसा ऑलरेडी मात तांकां आतां सकयल देंवोवपाचो टायम येयल्लो आसा हो मार्केट आमच्या हातीन घेवपाचो टायम येयल्लो आसा जसो आमचो डॅरल बाब बसून हांगा आसा डॅरल बाबान पासून बेस्ट इनिशिएटीव घेतला की आपूण जे कोंबड्यांचो धंद्या भितर आपूण खंय ना खंय फुडें सरतलो अशे खुबशे आमचे एंटरप्रिनर जावं फार्मर्स आसा ते फुडें सरता सो सगळ्यां कडेन मागता तुमी आपणाचे बाकी सगळे विसरून आमी सक्सेसफूल जातले काय जावचे ना आयज बेनी बाबान पासून चिंतूंक नासतले आपूण सक्सेसफूल जातलो काय ना बट तेणें खंय ना खंय एक फुडाकार घेतला एक रिस्क टेकिंग फुडाकार सगळे एवरी बिझनस हॅज अ रिस्क आनी तो रिस्क घेतल्या शिवाय आमी कांय जावचें ना जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पासून फॉर्म जाल्ले तो एक रिस्क आसलो त्या रिस्काचेर आमी फुडें सरलेले आयज आमचे शेतकार म्हटल्यारूय एक रिस्क आसा एवरीथींग हॅज अ रिस्क सो आमी रिस्क घेवन फुडें या बट एक रिस्का थ्रू एक जिखोन दाखोवया ऑलरेडी आमी जिखलेले आसा खुबशे स्टेप बाय स्टेप आमी जिखत आसा स्लो स्टेप बाय स्टेप जिखत आसा केन्ना केन्ना सकयल पडोंक शकता एक लॉस वचोंक शकता बट तशें न्हू की आमी लॉसान उरतलेच कशे आयज आमी जेन्ना स्टार्ट केल्ले जे आमचे शेतकार स्टार्ट केल्ले तेन्ना आमकां स्टार्टींग कांयच प्रॉफीट नासलो 0 प्रॉफिटाचेर पासून स्टार्ट केलो लॉसान पासून गेल्ले खुबशी आमची शेतां पासून जी आसली ती डॅमेज जाली लॉस जालो आमकां बट जेन्ना तूं तितून लॉसान वयता जो फेलियर आसा त्या फेलियरान जेन्ना तूं शिकोन फुडें सरता पळय तेन्ना तूं सक्सेसफूल जाता नाजाल्यार कोण सक्सेसफूल जावपाक पावची ना तो फेलियर आसा तुका हाडन तुवें जे फाटीं जाल्ले ते प्रॉब्लेम्स कितें आसा ते सॉल्व करून तूं फुडें सरता पळय तेन्नाच तूं एक सक्सेसफूल जाता ताका लागून आयज आमचे इतले बरे इनिशिएटीव आसा ऑल ओव्हर गोवा सो आमचे रितेश बाबान पासून मॅरीगोल्डाचे हें केल्ले अश्वेकान टमाटांचे केल्ले अशे खुबशे आमचे नोन हे आसा आनी आयज तांकां खंय ना खंय नोन मेळटा आयज तांकां जे प्रेस आसा ते मिडिया हायलायट करता सो डिफरंट लेवलाचेर हायलायट जाता आनी अशें तूं एक ट्रस्टान आनी ट्रुथवर्दी तुवें काम केलें नाल्यार खरेंच लोक सगळे पळयतले गोंयकार पळयतले आनी नॅशनल न्हू इंटरनॅशनल लेवलाचेर पासून आमचे जे गोंयाक ती व्हॅल्यू मेळपाक जाय आसली ती व्हॅल्यू खंय ना खंय मेळटली सगळ्यां कडेन मागता की तुमी फुडेकार घेवचो तुमकां कितें हेल्प जाय आमचे भुरगे सदांच आसतले आमचे जे क्रांतिकारी भुरगे आसा जावं आमचे शेतकाराचे जे कॉर्डिनेटर्स आसा ते सदांच आसतले तुमच्या वांगडा हेल्प करपाक कितें आसल्यार तुमी मेसेज करूंक शकता आमकां आमचे शेतकार पेज आसा तेजेर मेसेज करूंक शकता जावं आमच्या भुरग्यांचे नंबरूय तेजेर आउट केल्ले आसा सो तांकां डायरेक्ट कॉल करूंक शकता सो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां आनी कितें मेसेज दिवपाक जाय मेसेज म्हणजे सगल्यांक हे कोण आहा ते यूथ आनी सगल्यांक ह्या बिजनसान येवचे आनी रजिस्टर जावचे लायक फार्मींग आमच्या शेतकाराच्या अंडर आनी ह्यो तुमी पळयता आसतले हे अश्यो सॅपलिंग ट्रेज आसा तितून सॅपलिंग्स काडटले आनी मागीर ती ट्रान्सप्लांट करतले आमी ह्या प्रॉपर्टीन सो अशा पद्दतीचो तो एक ऑर्गेनीक फार्मींग मुवमेंट आसा हो ऑल ओव्हर गोवा चालू आसतलो स्लो बाय स्लो स्टेडी आमी फास्ट केन्नाय करूंक शकना कित्याक हो मार्केट खूब व्हडलो आसा
स्लो स्लो करपाचो. बट आमी जेन्ना मार्केटान मूव जातले ते एक नांव घेवन मूव जातले की गोंयकाराचो हो मार्केट आसा आनी हो गोंयकाराचो मार्केट आमच्या हातीन दवरतले म्हणून. आनी हें खरेंच जातलें, कित्याक आयज बेनी बाबाक पळोवन म्हाका तरी खूब उमेद दिसली. आनी तुमकांय जे आमचे व्ह्युअर्स आसा जे ऑल ओव्हर वर्ल्ड जे गोंयकार हो व्हिडिओ पळयता तेंकांय खूब उमेद दिसतली, कित्याक हे प्रायम लोकेशनार ताणें हो फुडाकार घेतला म्हणून. सो देव बरें करूं म्हणटा बेनी बाबाक आनी तेंच्या मिसिसाक बाय रिनाक, आनी जे आमचे शेतकाराचे कॉर्डिनेटर आसा जुलियस बाबाक जो कॅमेरा फाटल्यान आसा, आनी डॅरलाकूय देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. लेट्स रेव्होल्युशन. उजो कितें जालें विरेश बाब, 20 वर्सां डिव्हलप करूंक ना न्हू रे. सो आतां 2 म्हयने हे सारकें हे तो आतां तुका एक्टिंग असो जर पळय जाल्यार सारकें भितूच करूंक जाय. गुन्हा हाडलो आनी मागीर JCB घालून साफ केलो, लेवल केलो.